काल आज आणि फाल्यां. नमस्कार वीक्षकांनो, तुम्ही पळोवन आसात दैजिवल 247 काल आज फाल्यां कार्यक्रमाक स्वागत. हांव आसा अल्विंदांती पेर्नाल. पास्काची तयारी जाते आसा. प्राचित काळार आमी निमाण हांत्याक पावल्या आनी पास्काच्या संजेर सुमधूर संगीत सांज आसा बाय जोशल डिसोजा हांची. हाचो उद्देश आनी ही कित्या पासून कॅथलीक सभान एक कार्य हाती घेतलां, एक कार्यक्रम हाती घेतलां, कित्या पासून जावंक पुरो ह्याच्या विशयांत झळक दिवच्याक आनी संगीत कार्याचो उद्देश आनी माउंट रोजरी फिर्गजंत कित्याक ह्या विशीं चर्चा करूंक आसात. आमचे सगळे आसात उडपी कॅथोलीक सभेचे गटानगट मुखेली आसात. उडपी कॅथोलीक सभा प्रदेश श्री रोनाल्ड डी अल्मेडा फिर्गसनची उद्यावर आनी तांच्या मुखेलपणावर बरें काम जाते आसा. आनी तशेंच आमचो कार्यदर्शी आसा ब्रह्मवर्सो जॉयल डी अल्मेडा आनी खजानदार आसा मानेस उर्बन लुईस ब्रह्मवर. तुमकां तेगांकी कार्यक्रमाक स्वागत मागता आसा. पयल्यान पयलें कॅथोलीक सभा उडपी प्रदेश हांचे अध्यक्ष आसात रोनाल्ड डी अल्मेडा. तुमकां परबी पटयता. कॅथलीक सभेचो नीज उद्देश कितें? सेवा, त्याग आनी एकवट. तातूंत त्याग म्हणलो शब्द तुमी उखलून धरला. जायत्या जाणां दुबळ्या धाकट्यांची सेवा तुमी करूंक प्रयत्न केल्ले आसा. तुमच्या अवधी कालार तुमकां हुद्द मेळ्ळ्या तेवळ मात्र न्ही, त्या फुडें त्या मुखारी तुमी एक मेल फंक्त जावल्यात उरल्या मुखेल्यांक. आतां जोशल डिसोजा हे नांव मात्र सुमधूर संगीत सांज एक कार्य असं जे कर जालां ताच्या फाटल्यान एक उद्देश आसता. उद्देश कितें सर? पयल्यान पयलें हांगासर आमकां आपण दिल्ल्याक तुमकां हांव परबे पटयता आमच्या कॅथलीक सभे तर्फेन. प्रमुख जावन आमचे जोशल डिसोजा सुमधूर संगीत सांज आसा फाटलो उद्देश कितें म्हळ्यार आमची गरटी आस्पत्र आसा आमच्या संतेगट्टे आसा. सुमार 60 आनी 5 वर्सां म्हणसर त्या आस्पत्रेक सेवा दिता आसा. SRA दर म्हयने थंयसर सिस्टरां अपुरबाची सेवा दिवन आसात. आमी चिंतलें ती आस्पत्र ती एक पुरातन तशीच आसा. पयलें सुरयर आमी आयकल्ले प्रमाणे बरी नांवार्दीक आस्पत्र मस्त त्या आस्पत्री बरी फात बरी सेवा आमच्या सुत्तूरच्या लोकांक मेळ्ळ्या म्हणलें आमी आयकून आमी जाणाव. तशें आमी चिंतलें ही आस्पत्री कित्याक अभिवृद्धी जायना. फाटल्या 3 वर्सांतून आमी हाच्या विशयांत आमी चिंता आटयते आसल्या म्हळ्यार पयलीं आमी आटयते आसल्या. पूण आमी फादर मुल्लार्स आस्पत्रेक गेले थंयसर विचारलें तुमच्या दोन आमकां केल्ली कुमक जाय जी आमची आस्पत्री अभिवृद्धी करूंक तुमी आमकां कुमक करी जाय. डॉक्टरांक आमकां हांगासर लाभाशे करचे म्हणून मस्तपटी आमी तांच्या विनंती आमी बरें केल्या. ते वचून भेटले आमी तांच्या डिरेक्टर फादर रिचर्ड गोयल आसलो तांकां आमी भेटोवन तांचे लागीं आमी विनंती केल्ली आसा. पूण ताणें सांगलें आमकां डॉक्टर ना तर तुमकां कशें दिवचें. तशें ती तांणी सांगलें. ताचे आमी हट सोडूं ना म्हळ्यार हांगा ही आस्पत्रेक अभिवृद्धी जायचेच म्हणून आमी हटान बसल्या. तशें म्हजे एक अध्यक्षपणान हांवें सुरयर चिंता पटयलें कितेंय जावं दी. आमच्या सुत्तूर आमी पळयत आसतना आमची क्रिस्तांवांची इस्कॉलां पुरो बंद जाती आसात. एक आस्पत्र आमची म्हणली एक समाजाची आमची क्रिस्तांवांची आस्पत्र आसा एकच आसा एकच आसची आनी ती बंद जावंक सोडी जावचो म्हणलें एक पंथावन म्हळ्यार ती एक बंद जावंक सोडी. इस्कॉलां बंद जाता म्हळ्यार कन्नड मिडियम इस्कॉलां बंद जातात. कन्नड बंद जाल्या सलोनासची बंद करूंकच पळयतात म्हळ्यार आमकां नाका आमकां म्हळ्यार पयलें इंग्लीश मिडियम आसल्या पुरो समा पयलें म्हळ्यार तशें आहलें. पयलींच्या आडळते कशें आहलें म्हळ्यार तांकां शिकप भुरग्यांक शिकप दिजें म्हणलें चिंता पावलें. आतां तें गेलां. आतां खाली आमकां इनकम कितलें आसा म्हणून ते तले एक चिंता पायला. तशेंच आमकां तांती इनकम ना जाल्यार आमी इस्कॉलां काल्यारान करचें काल्या सेवा दिवचें म्हणलें चिंता पळय. तशें जावन इस्कॉलां बंद जाल्यांत भुरगीं नात म्हणलें एक रिजन आसा. तें हांव ताचे विशीं सांगूंक आशेना चड कित्याक म्हळ्यार हांवें तुमी विचारल्या सवालाक जाप दिवचें जाल्यार आमचो उद्देश आमचे गरटे आस्पत्र थंयसर आसचे सेवा तुमकां विशेश करून हांव सांगचें जाल्यार थंयसर एक पॅलेटिव्ह केअर आसा. सिस्टरां थंयसर ते पॅलेटिव्ह केअर आसचें कोणाकय गुर्तू ना कित्याक म्हळ्यार आस्पत्रेंत कॅन्सर पॅलेटिव्ह केअर म्हळ्यार कितें आनी ताचे उपरांत कोणाक ह्याच्या विशयान खबर ना कितें कारण? हय पॅलेटिव्ह केअर म्हळ्यार आमी कॅन्सर पेशंट म्हळ्यार तातूंत स्टेज आसा फर्स्ट स्टेज सेकंड स्टेज थर्ड फोर्थ म्हणून. फोर्थ स्टेजी उपरांत लास्ट स्टेज वय त्या वेळार आस्पत्रेन सांगता जाल्यार फोर्थ स्टेजीर आसा ताका आमी हांगा आस्पत्रेन दवरून कांय करूंक जायना तुमी घरा व्हरा म्हणटात. घरा व्हरचें म्हळ्यार त्या पेशंटाची परिस्थिती तांणी ते पळोवचें बरी ना. तांचे वळवळेत आनी पळोवन तांणी दुखां कळचे आनी दुखां ते सोसूंक तांकां ना. गाणं किडी जावचें तांदूळ ते बरें पळोवंक जायना. त्या वेळार काय करता निमाणें कोण केअर काडचें. त्या वेळार घालून आसता पॅलेटिव्ह केअर म्हणून आमच्या हांगासर म्हळ्यार थंय एक दान्य आसा गुत आसा सुमार ताका 91 इयर्स ताच्या पत्नीच्या नांवार ताणें थंयसर पॅलेटिव्ह केअर ताणें बांदिल्लें
आनी एक कॉर्पस फंड दवरून ताणें थंयसर येवच्या पेशंटाक धर्मार्थ एक सेवा दिवची चिकित्सा मेळच्या खातीर ताणें वेवस्था केल्ली आसा. ताचे आमी कशे उपकार बोर्ड म्हूण कळना, म्हळ्यार तितलो इतल्या वर्सां जाल्यार तो आतांय तो वर्सां वर्सां तो येता भेट करता आनी हाचे विचार करनासा. आनी ते पॅलेटिव्ह केरांत थंय सुमार आतां 100 पेशंट आसात. थंय विशेशण गुत्त अशें आमकां क्रिस्तांवांचे सडीत आमचे ते एक जाण आमचे हिंदुवांचे मुखेली आसात. एक समाजसेवक आसात, एक विशू शेट्टी आसा, मागीर आमचो नित्यानंद वळकाडो आसा, मागीर ईश्वर मालपे आसा. ते कांय करतात असल्या पेशंट म्हळ्यार 4 स्टेजीर घरा पळोवंक जायना तसल्या पेशंटांक ते कांय करतात, ते तांकां लोकांची बिरमतीली सड तशें तांकां सांगतात अशें आसा कांय करचें. ते हाडटात हाडटात आनी हांगा घालतात आनी वेतात. पूण आमचो सिस्टम उपकार बोडटात, म्हळ्यार तांकां ते गुत्त आसा, म्हळ्यार तांणी करची सेवा तांकां गुत्त आसा, उपकार बोडटात. इतले अपरबाय रितीन आमकां कळीत ना, आमकां क्रिस्तांवांक कारण कितें इवन आमकांय कळीत नातलें कितें कारण कितें. कारण आमी काल सांगचें म्हळ्यार कारण सांगू म्हळ्यार आमकां ते गण्य म्हळ्यार इवन आतां आमचे गरटे आस्पत्र आसावय, पूण ती अभिवृद्धी जायचे, ते एक उंचले हांता पावचे म्हणलें कोणाक ना. म्हळ्यार ते कांय ना, ते म्हळ्यार ती बंद करची परिस्थिती सोडून पळयता सोडून ती अभिवृद्धी जायची म्हणलें चिंतप कोणाक येवना. आमची चिंतप केलें. आतां थंय सर आतां आमी भायल्या आस्पत्री आमी पळयत आसतना थंय बिझनेस चलता आजकाल. खंयच्याय ल्हानशे चिकित्सा गेल्यार थंयसर व्हडली काल म्हळ्यार तुका पिडा व्हडली आसा म्हणटात आनी 1000 टेस्टाक बरोवन दितात आनी लुटतात, तशें आसा. पूण हांगासर आमची आस्पत्र हांगासर तशें जायना. अशें स्वताची चिकित्सा मेळत म्हणल्यार आमची अभिप्राय. कित्याक म्हळ्यार धर्मणी चलतात थंयसर जेजू आसा आनी आमचे क्रिस्तांव म्हळ्यार क्रिस्तांव म्हणटा आसतना ते एक स्वतानी तिची चिकित्सा मेळटा म्हणल्यार भरोसो आसा. तशें थंय एक ही वेवस्था जायचे म्हणल्या उद्देशान आमचे गोरटे अभिवृद्धी जायचे. आमच्या लोकांक थंयसर विशेश करून एक गायनॉकॉलॉजी, युरोलॉजी, नेफ्रोलॉजी म्हळ्यार थंयसर डायलिसीस सेंटर रोटरी घरांनी ते तांणी आमी क्रिस्तांवांनी कांय दिवना. रोटरीच्यांनी थंयसर 5 डायलिसीस मिशन दिल्यान रोटरी संस्थान. तातूंत हर एक धर्माचे आसात. तांकां लोकांची बिरमत आसली, तांणी येवन ती 5 डायलिसीस मिशन दवरून रोटरी डायलिसीस सेंटर म्हणून तांणी आराम केला. आनी प्रस्तुत थंय सुमार 30 आनी 100 पेशंट डायलिसीस चिकित्सा काण घेवन आसात. अशें हें बरें पळयता आमकां बिरमत दिसल्यार कोण पळय येवन थंय सेवा दितात. पूण आमी आतां कातलेच सभा म्हणटा, आमी लायकाचें संघटन म्हणटा, आमी तशें कांय करचें. आमी ते तांणी करचें पळोवचें गी, आमी कांय करिनाका. आमच्या लोकांक काल म्हणी करचें नाका गे आमी. त्या उद्देशान आमी चिंतले. आतां त्या विशयान तुमी चिंतला पळय, चिंतप एकल्यान आटयल्यार जायना. जॉयल सर आतां तुमचो अध्यक्ष तुमच्या मुखार अशें चिंतप दवरलें, ताका तुमी मुखार पटी पळयतना जायत म्हूण पाठिंबो दिलो, कित्याक? एक्चुअली आमचे समुदायाचे कितें तरी उरय जें म्हूण सांगचें आमच्या कथोलीक सभेंत आसलें, कथोलिकांक आमचें म्हणल्यार कितें तरी आसा जें म्हूण सांगचें आमचें चिंतप आसलें. आनी एक सेवा आमकां केदळे मेळटा म्हणटना आमी थंय सपोर्ट जावन आसाचे. हॉस्पिटल म्हणल्यार कुठल्या हर एकल्यांकी गरज आसा. आमी सौहार्द म्हणल्यार सगळें हें करनासतना ह्या आमच्या हातून हर एका समुदायाक एका हॉस्पिटला मुखार एक बरी सेवा मेळटना एक बरें एक सौहार्दय आमकां हें करचें बरी जाता की म्हूण सांगून म्हजें चिंतप. आनी खंडीत जावन हांच्या विजनाक हांव पयले जावन सपोर्ट आसलो. एक हॉस्पिटल आमचें आसा तें आमी बंद करूंक सोडूं नजो. कित्याक आमचें म्हणल्यार अभिमानान आमी तें चलोवचें बरी करिचें म्हणलें. कित्याक क्रिस्तांवांचें खंयचें आसलें आतां बंद जावन वतना आमी खाली बेजार पावता आनी सोंड सोडटा, ताच्या विशयान दुसऱ्या कांय करूना. पूण हें एक आसतना आमी आमचें हॉस्पिटल सुमार वर्सां जावन आसचें फादर मुल्लास आजून एक बरें नांव हाडून आसा. तर आमचें गोरटे फादर मुल्लासाकी आनी गोरटे हॉस्पिटल लागशिल्ली सेरिका. तुमी हिस्ट्री तुमी सोदून काडल्यार तांणी एक युनीट प्रारंभ करूंक हांगासर म्हळ्यार एकच DSC जाल्ली न्हय, त्या खातीर आनी SRA सिस्टर हिल्डीगार्ड आनी तांणी पुरो मस्तू काम केल्लें आसा. खजानदार आसा. आतां तुमी मौन केलां आनी पास्कांच्या आयतारास कांय म्हण एक कर तातूंत उरलो आयवाज अशें दिया म्हूण एक तुमी व्हडलें मेट काडलां. आतां गांठ आसची खजानदारा कडेन. परिस्थिती सोमाना. तुमी चिंत आसतना परिस्थिती बरी जाल्ली, गल्फांत वार जायनातलें, इज्रायल जाल्लें, अमेरिकांत आनी तशें पळय कांय चिंतप नातलें. तुमचें पळय बॅनर आनी प्रोजेक्ट जातना थंय सुरू जालें. आतां वर्स्ट सिच्युएशन येते आसा. सो अशें म्हणटा आसतना
तुम्ही काडलें मेट फाटीं काडी आंगी म्हण खंय चिंता पाहिलें की ना तशें कांय ना बरें चलते आसा बरे कडेन वावर बरें रेस्पॉन्स करून दिते आसात पुरो जाण हर एक फिरके दिता तशें एक सक्सेस जायत म्हणून हांव चिंता येस सर अध्यक्ष सर आतां तुमकां थंय नेफ्रॉलॉजी डायलिसीस आसा आनी आमच्या कॅन्सर पेशंटाच्या क्रेचे घडयेक वय पॅलेटीक ते आसा आनी विशेश करून तुमी जिकीर केली SRA सिस्टर्स आतां देवपणी बरी उणें जाल्यात सिस्टरां जावन चिंच उणें ताचे पैकी एक दोग ताका नर्सां थंय डॉक्टरांनी आसात मागीर उरले पुरो भायर डिपेंड जायचें पडटा सो तुमी ताका एक मोठो आयवास दिवचे म्हण चिंतलें तुमी 1 करोड ओट्ट करून ह्या उद्देशा खातीर दिवचे म्हण चिंतलें तो व्हडलो आयवास म्हूण बगो ना की तुमकां हाच्या फाटल्यान तें कलेक्शन कशें करचें म्हण चिंतलां वय व्हडलो आयवास म्हूण बगलें म्हळ्यार आमी ल्हान आयवास जमा केल्यार आमी खंडीत आमचें तें येवजण सुफळ जायना म्हणल्यार आमचें चिंता कित्याक म्हळ्यार आमचें येवजण आसलें म्हळ्यार 3 मणी डायलिसीस मिशन आमी तें दिवचे उद्देशाच्या फाटल्यान परतून इल्लेशें विश्लेशण करूंक हांव अपेक्षिता कित्याक म्हळ्यार आमी हे डायलिसिसाचे एक आमी चिंता आसतना आमकां एक मदगात एक दानी मेळ्ळो मान्य जोसेफ बेनेज आसा ट्रिनिटी मेडिकल सर्वीस म्हणून तांच्या मुखेल थंय सांगाता आमची फ्री डायरेगो आसा ती दुबयांत आसा आनी बाजिल पिंटो आसा ती ते गाणार सांगाता मेळून आमकां ती 3 लाख रुपये हर एका म्हयन्या आतां डिसेंबरांत म्हळ्यार नोव्हेंबराच्या अखेरेक तांणी डिसेंबर आयवास 3 लाख रुपये आमच्या कतले सभेच्या अकावंटाक तांणी जमा केला तांची चिंता काल म्हळ्यार डायलिसीस पेशंट कोणी जावन खंयच्याय धर्माचो जावन दी ताका आमी काल आतां एक डायलिसीस पेशंट एक घरा आसा म्हळ्यार ते कुटुंब दीस वता दुबळें जाता सोडून तांकां तकली उखलूंक आसना आनी तांची आमी परिस्थिती बायलान पळयता आमी तांचें घर बरें आसता पूण घरा भितर तांकां जेवंकी एक परिस्थिती तांक आसना तसली कुटुंबां आसात तशें तांची चिंता भोव अपुरबायची आमकां तो मेळ्ळो म्हळ्यार आमकां देवान ताका एक आमकां फावो केलो म्हण चिंतलें आमच्या योजनाक सरी जावन तेच काळार तो आंजबड वेवरे आयलो आमी ताका आंजबडोत म्हणचे तो मेळ्ळो ताणें सांगलें अडे 50% आनी 75% 100% म्हळ्यार 50% म्हळ्यार सादारण BPL कार्ड होल्डर कोणी आसात तांकां धर्म पळनाकात आमच्या देशांत कोण आसात तांकां तुमी 50% डिस्कावंट दिया म्हळ्यार आतां ते आतां प्रस्तूत ते आमचे रोटरी डायलिसीस सेंटर म्हणून आसा रोटरीचे चलोवचे ते BPL कार्ड होल्डरांक 900 रुपीज चार्ज करतात आनी APLच्याक 1200 चार्ज करतात तशें रेशन कार्डच ना वय रेशन कार्ड बंद जाला तुम्ही रेशन कार्ड वयर होंदून आसा रेशन कार्ड आमी आधार कार्ड वयर होंदून आसचे आधार कार्ड ताची डिटेल मेळ्ळ्यार पावता आमकां ताची परिस्थिती कशी आसा म्हणून घरा ताची परिस्थिती समजता तुम्ही आर्थिक सर्वे करता एप्लिकेशन आसात आमची ती आसा एप्लिकेशनाक कशी आसा म्हळ्यार लास्ट विगाराचे रेकमेंडेशन विगाराचे न्ही तर अशे कोण आमच्या घटकाचे अध्यक्षाचे विगार म्हळ्यार थोडे फावटी घालता जाता हिंदूवांचे आनी बरें आसता हिंदूवांचे मुस्लिमांचे आनी बरें आसतात एप्लिकेशन सपोज विगारांनी थंय तो मुस्लिमाचे म्हाका कांय गुत्तनाच्या विशयांत हिंदूवाचो म्हाका गुत्तना भितर लत म्हणजे भितर लत्तू विगाराचे कांय मनस्ताप आसत दिना आसत त्या घटकाचे अध्यक्ष आमी ते म्हळ्यार ताका आमी भायर घाला म्हळ्यार विगार न्ही तर घटकाचे अध्यक्ष म्हण केला कित्याक म्हळ्यार कोणाक कितें अन्याय जायना म्हणल्या चिंतन आमी तशें केलां आतां प्रस्तूत तांच्या मारिफात 50% डिस्कावंट म्हळ्यार 600 रुपीज मात भरूंक 1200 600 भरूंक तांकां एक BPL कार्ड 900 450 भरूंक आनी तातूंत आणकी दुबळो म्हळ्यार ताका घरांत कांय बरी परिस्थिती बरी ना जाल्यार ताका 75% कार्डी आसा ओके मागीर आनी ताका कोणी गत धरत ना कोणी पळयतलो ना एक सुरू आसा जाल्यार पिडेंत ओडटा जाल्यार ताका 100% रियायती दिवची कार्डी आसा त्या माणसान आमकां सांगलां तशें 3 टायपाचे कार्ड आसात आतां प्रस्तूत 50% कार्ड आनी एक 100% कार्ड दिवन आमी हांगासर आमच्या गोरटी हॉस्पिटलांत वावर जाती आसा मागीर बाळिगांव थंयसरी वावरिल्लो आराम केला मागीर आमची चिंता म्हळ्यार कुंदापूर आनी कारकोलच्या घेवंक हांगा पयस जाता गोरटी हॉस्पिटलाक येवंक पयस जाता त्या खातीर आमी तांकां थंयसर TMP हॉस्पिटल आसा कारकोल आनी हांगा चिन्मय आसा थंयसर हाची वेवस्था टाय अप करचे हांगा केला आमी TMP कारकोलान केला हांगा आमी कुंदापूर करचेर आसा कित्याक म्हळ्यार आमचें चिंता आसलें ही गोरटी आस्पत्री आमची आस्पत्री हांगा तावन म्हळ्यार हांगा कुंदापूरचे येतात पेशंट डायलिसीस ते आसात हांगा तावन ही सेवा मेळ्ळी जाल्यार आमी चिंतचे म्हळ्यार सकयल धर्माचे हिंदूवांचे जावं दी आनी मुस्लीम जावं दी कोणी आयले हांगा ताणी सेवा काणी गेली येयली तुमकां 50% 70% सेवा मेळ्ळी ताणी वचून भायर बायल्या लोक तांच्या धर्माच्या हांगा अळे म्हाका हांव त्या आस्पत्रेक गेलो म्हाका इतले % डिस्कावंटार ताणी सेवा दिली म्हणून
ते प्रचार केलेला आहे. हाचे वरती संवर्धकांची प्रचार करून म्हणजे आम्ही असे बॅनर संवर्ध म्हणल्यार क्रिसमस जाल्यार केक कट करणं दिजे म्हणना ते तसे गरजे म्हणणं केक कट करणं भाषण करणं आम्ही संवर्ध आचरण गरजे म्हणणं ही आम्ही धंदोंदाव आणखी. आम्ही ताच्या मारिफात ताणी सांगल्यार पडले त्या वेळा मात्र आमकां संवर्ध समाज रूपीत करूंक खंडीत जावन उपकाराचे जाता. येस वय. हाका तुमी 1 करोड रुपये ಒಟ್ಟು करचे म्हण चिंतलो आनी पास्कन्स आयतार म्हळ्यार एप्रील 5 तारीख आयतारा सांजेर ही कार्यक्रम दवरचे म्हण चिंतलें. जयल बाब कितल्या लोकांची एक तुमकां एक अंदाज आसा कितलो लोक जमत वा तुमची कॅपॅसिटी कितली म्हण चिंतलां? 4000 तरी लोक येयचे म्हूण सांगून आमच्या अंदाज आसा येतलो म्हूण सांगून आनी एक बरें 4000 म्हळ्यार सगळे DSCचो 4000 लोक कांय वेवस्था केल्या की बसांची त्या घटकांत हांव तांणी बसार येवचे थोड्या घटकाच्यांनी भरवसो दिला की आमी बस करून येता थोडी व्हेकलांनी आतां 50चे की चड आमच्या DSCंत फिरगज जे आसात 2 आसात. हय कितली घटकां आसात की 52 51 आसा 51 आसात. सो तांचो पाठिंबो कसो आसा घटकाचो अध्यक्ष? बरो सपोर्ट आसा पुरा घटकांत हांव सक्तांनी सांगलां हें जें कितें आमी काम करतात गोरटे हॉस्पिटला खातीर तें बरें काम आनी कथोलीक सभेत हांव एक वावर काणी घेतलो खंडीत जावन एक शाबासकेक फावो अभिनंदन पटायचें पडटा आनी तो एक सपोर्ट तांणी दिता म्हूण सांगला आनी त्या बरोवशानंत आमी काम करना आसा. हांव खबर जाणां आतां टिकेटीचे हें करचें या स्पॉन्सर्साक आमकां वळखून दिवची आनी सगळें ती करना आसात. येदोळ म्हणसर वावर बऱ्यान चलते आसा. ओके येदोळ म्हणसर एक अर्द वंटो म्हणी ओट्टू जाला की खजानदार? आं लागीं जाला. सो वेवस्था तुमी माउंट रोजरीन दवरूंक कारण कितें अध्यक्ष? माउंट रोजर दवरूंक कारण इतलेंच सर म्हळ्यार थंय ती एक मदगा म्हळ्यार गोरटे आस्पत्रेक लक्ष दिली फिरगज मागीर आमच्या लोकां म्हळ्यार लोकां जमवट म्हळ्यार कार्यक्रम म्हणटा एक संगीत सांज म्हणटाना थंयसर एक 4-5 हजार लोक सांगाता मेळ्ळ्यार मात्र ते कार्यक्रम एक यशस्वी जाता. आनी थंयसर कितें म्हळ्यार माउंट रोजर फिरगज आसा सकयल मिलाग्रीस आसा केम्माण आसा इशल्यान पेरंपाळ्ळी कालमाडी लक्षिल्ल्यान सुमार एक 7-8 फिरगजीत लक्षिल्ल्यान आसा चड पयस नात म्हळ्यार एक सादारण 2-3 किलोमिटर भितर तितले फिरगज आसा. आनी ते हांगाचे माउंट रोजरचें मैदान एकदम व्हडलें आसा म्हळ्यार कितलो लोक आयल्यार सादारण 16,000 लोक आयल्यार थंय सुदारसून चितली पार्किंग वेवस्था बरो बरें आसा. आनी आमकां विगरांचो सहकार्य आमकां बरो अपूर्बाय असो मेळ्ळा. तांणी सांगलां सकयल तुमकां कितें जाय तें सहकार दिता म्हणून आनी तांचे घटकाचे अध्यक्ष जावन दी आनी निकट अध्यक्ष मानस एलियास मानस आर्चिबाल्ड तांणी अपूर्व असो सांगत म्हळ्यार म्हाका एक आमच्या योजनाक एक काय म्हणटा ती एक पार्टीचो कोणो सिरन सिमा म्हणटात जेजू कशें सिरन सिमा सांगात दिल्लो तशें म्हाका एक आमचो तो तांच्या घटक असो आमचो मानस एलियासोच एक सिरन सिमावंत म्हणीत हांवें तसो सांगात दिवन हय अपूर्व असो सांगात तो दिता आसा ह्या कार्यक्रमाक हर एका रितीन तो पाठिंबो दिता. आनी तशें म्हाका आमी ते विंसून केल्ले की ते सांगाता मेळ्ळ्या की आदार दिल्ल्या की खंडीत जावन ती आमी विंसून काडली ती सुवात कितें आसा ती रुजारमायेची ते रुजारमाय आसा सकयल मिलारमाय आसा तांच्या एक बेसांवांनी हे कार्यक्रम यशस्वी जायत म्हणले चिंतपान आमी थंयसर हें करया म्हणून आमी येवजन घालें. येस आतां ताका पुरती वेवस्था ती पुरो आसा म्हणून वेवस्था थंय आसा म्हळ्यार जागो आसा आनी कोणाक येतल्यांक पुरो हायवे लागीं आसा चड पांयवाट चल्लोन हेजे म्हणून येना आनी वेतल्यांक आतां हांव चिंता थंय आसा ते रस्तो दुरस्ती जाती आहलो थंय जावन आयला की थंय आमचे म्हळ्यार कार्यक्रमा टायमार तो जाता म्हणल्यार आमचो भरोसो जालें जाल्यार आनी ते आमकां एक आनीक देवान आमच्या खातीर एक केल्ली मांडवळ म्हणून आमी चिंता मांडवळ. येस मगाचे वीक्षकांनो तुमी पळोवन आसात काल आज फाल्यां कार्यक्रम आनी सुमधूर संगीत सांज ह्या विशयांत हाचो उद्देश आमी जाणा जाले हांव आनी ताचें मुखलें हंत जावन तयारी कशी आसा म्हण पळोवंक आसा. त्या फुडें एक ल्हानसो विराम उपरांत कार्यक्रम मुंदरसून येता. काल आज आनी फाल्यां कॅथोलिक सभा उडुपी प्रदेश संदेकट्टे गोरटी आस्पत्रेच्या विविध विभागांच्या अभिवृद्धीच्या इराद्यान मांडून हाडटा सुमधूर संगीत सांज एप्रिल 5 तारीखेर संदेकट्टे माउंट रोजरी इगर्जेच्या उक्त्या मैदानार तालिंतवंत संगीतकार वासंत्री फकाणागार आनी नाचपासोवे तुमची मनां धादोशी करतली. ह्या कार्यक्रमान कॅथोलिक सभेसोवे हात जोडुया. सर्वांक मोगाचो येवकार मागता. तिकेटी आनी सडीत माहितीक संपर्क करा.
कॅथोलिक सभा उडुपी प्रदेश संतेकट्टे गोरट्टी आस्पत्रेच्या विविध विभागांच्या अभिवृद्धीकडच्या इराद्यान मांडून हाडटा जोशील डिसोजा पंगडतावन सुमधुर संगीत सांज. संजय रॉड्रिगस आणि पंगडतावन सुमधुर संगीतावाळो, मेमोरी पंगडतावन फकाणा आणि अर्बन ग्रुप पंगडतावन नसबसोबाण सोवे तुमची मना दादोशी करतली. या कार्यक्रमान कॅथोलिक सभे सोवे हात सोडोवया. सर्वांक मोगसो येवकार मागताव. तिकेटी आणि सडीत माहितीक संपर्क करा. काल आज आणि फाल्यां विरमा उपरांत काल आज फाल्यां कार्यक्रमाक स्वागत. हवाल विनंती पेरनाल उडपी संतकट्टे माउंट रोजरी फ्रिगेजेंत एप्रिलच्या 5 तारखेक जोसलबायेची जोसल डिसोजा सुमधुर संगीत सांज चलोवंक आसा. असो उद्देश आसा. 1 करोड रुपये ಒಟ್ಟು करून गोरट्टी हॉस्पिटलाक एक तेंको दिवचो आनी गोरट्टी हॉस्पिटलांत विशेष रितीन दुबळी धाकटी कश्टते आसात चिकित्से खातीर. आज चिकित्सा एक धंदो जावन जाल्या, कमर्शियल जाला. ह्या बाबतीन कॅथोलिक सभा उडपी प्रदेश कितें म्हणी करचें म्हणून मोन केल्लें आनी ह्या विशयान आमी उलोवन आसले. हांव आतां सीदा अध्यक्ष लागीं उलोवचें हांवें. रोनाल्ड डी आल्मेडा तुमच्या लागीं आतां सांगूंक सुलाब 1 करोड ಒಟ್ಟು जाता म्हणून. परिस्थिती आमी चिंतले प्रमाणे ना. आतां गल्फागरांचो मोठो सहकार आसलो, आतां तांचीच भद्रती तांकां ना. आमचे भुरगे पोर कामाक लागले, आतां तांचें काम वेचेर आसा की वा पाटी गेल्ल्यांक पाटी आपयना, तो वचोंक ना, येवंक ना. हेशें आसतना तुमी फिरगजवार, वाराडेवार वा दियेसीजवार गेल्ले आसात. प्रतिस्पंदन कशें मेळ्ळां लोकांचें? प्रतिस्पंदन म्हणजे आमी वेता आसतना हे वाराचें वातावरण नातल्लें. हे उपरांत आराम जालें. पण पयले वेताना आमकां सादारण लागशिल्ले वाराडे म्हणजे विशेष करून आमचो कल्याणपूर उडपी वाराडो आनी आमचो शिरवा वाराडो थंयसर इल्लें बरें म्हळ्यार कुंदा उपरांत कारकोळचें तांचे म्हण चिंता पिल्ली आमगेले पयस जाले. आमच्या लोकांक येवंक पयस. हांवें सांगलें तुमी मणिपुराच्या थंय जाल्ल्या हल्ले खातीर, थंय जाल्ल्या एक काल म्हणटात अत्याचारा खातीर आमी प्रतिभटन केल्लें उडपींत. त्या टायमार आमी सुमार एक 6-7 हजार लोक ओट्टू जाल्लो घडयेन. ताचे उपरांत हांगासर आमच्या सिस्टरा वयर धर्मभयणी वयर थंयसर हल्लो जाल्ल्या वेळार आमी उडपींत 2 दिसां पयलींच आमी एक प्रतिभटनाक उलो दिल्लो आनी थंयसर थंय चिंता बसलें. आमकां 1000 लोक आयले पुरो म्हणलें चिंता पासलें. पूण हांवें सांगलें 1000 न्ही, आमी 2-3 हजार म्हणून लोक ओट्ट करचे म्हणून हांवें एक 5 गाणीन मॅसेज पळय घालूंक स्टार्ट केलें. आनी त्याच पडटान तुमकां 3-4 हजार लोक म्हणसर थंयसर आयिल्लो. तशें आसतना असाध्य म्हणलें खंयचें ना. लोक आतां आमी प्रचार आमच्या आतां तुमकां संपर्क माध्यम मस्त आसात, ताच्या मार्फत आमी आतां सकट कडेन आमी मॅसेज करते आसा, उलो दिते आसा. हे जे तुमी बसंग करन येया लोकांक तुमी आनी रिल्सांवर स्टार्ट केल्यात अशें मॅसेज बी ते आसात. आमचो भरोसो कितें म्हळ्यार आतां वय खंडीत जावन परगांवांत थंयसर वार आसा, कश्टांचे दीस बियां आसा, बियाचें वातावरण, कश्टांचें चड बियाचें वातावरण आसा वय. तशें आसता आमी त्या घरा वचून विचारचें म्हणटाना आमकां इल्लीशी भिरांत दिसता तांच्या घरा वचून विचार म्हळ्यार येत विशयान ती उलयती जाल्यार म्हण. तरी पूण आमी गेल्ले कडेन ताणें आपुरबायेचें आमकां सहकार दिलें. कित्याक म्हळ्यार आतां एक तुमकां एग्जांपल सांगचें जाल्यार म्हजे एक उद्यावर गटाक थंयसर वता आमी चिंतू ना. आमी थंयसर तांकां 10 लाख म्हण टार्गेट दिलें अशें पळया जावन दी म्हण. आमी सगळ्या घरा आमी गेल्या थंय सादारण आतां लागीं 13 लाख म्हणसर कलेक्शन उद्यावरान जालां. आनी आमचे माउंट कार्य येवणी नात. आतां घरचें येवजन आसा. आमच्या पाद्राबान इतलो बरो सांगात दिलो की हांवें सांगत येत पडटा आतां. कित्याक म्हळ्यार त्या पाद्राबान आमच्या फादर अनिल आसात, ताणें म्हाका सांगलें रानी तूं ह्या विशयान तूं येवन आल्तारी रावन एनावंस कर. तुमी आयकलां काय म्हणून पाद्राबान एनावंस करून दिवचें आल्तारी रावन. ताणें म्हाका सांगलें रानी तूं एनावंस कर. कितें तूं एनावंस केल्यार लोकांक कळटा, स्पश्टता येता. म्हाका ताणें एक अवकाश दिलो त्या दिसा उलोवंक. म्हाका तें एक अजापशें बगलें. म्हळ्यार पयले फावटी म्हळ्यार एक कोणाक एक लायकाक वचून हे फंड रेज करूंक तूं थंय वचून आल्तार रावन एनावंस करून सांगचें अवकाश मेळ्ळो. हांव चिंता म्हजे जिणेंत पयलें पूण हांवें पळयल्लें पयलें तें. तशें जाल्यार ताणें तें अवकाश दिल्ल्यान
थंयसान आमकां सुमार 13 लाख जमा करूं जाले थंय घरची योजना आसा ती आनी परच्या पर संपादाची ह्या फावटी कावार आयली कावारान ती बरें अपुरबायेचें कलेक्शन जालां पूण लोकांन कांय आमकां एकल्यांनी कांय हें करून आमी आतां गेले कडेन तुमकां सांगचे जाल्यार आमचे प्लॅटिनम स्पॉन्सर म्हण आसा 2 लाख हितून सगळे दीस आमकां कोणी स्पॉन्सर म्हणना आमच्या उद्देवरांत एकली गरज आसा म्हळ्यार ती हे रिटायर्ड ती नर्स तिणें आमकां प्लॅटिनम स्पॉन्सर 2 लाख रुपया तिणें तिणें दिल्यात आनी सुरवेर आमी वता आसतना आमकां सुरयेच्या दिसांत एक 50,000 एक 50,000 एक 1.5 लाख दिले अशें आसतना आमकां काल म्हणटात हे एक आमी केले चिंतपाक देवाचें एक बेसांव आसा आनी लोकांक त्या मोतीक देव घालन आमकां तांचे मार्फत एक कुमक करता म्हणलें चिंतप आमकां आयलें आनी धैर्य मेळ्ळें तशें आमी एक मेट काडलें धैर्यान काडलां आनी खंडीत आमी चिंत म्हळ्यार आतां सगळे घाटाक थडी घाटाक करता आमकां सांगनात म्हणजे सरप्रायज दवरला तांणी कलेक्शन केल्लें आमी तंत चिंतू आसा काही सरप्रायज करून आमकां लास्टाक काही संतोश भरीत करतीत आतां हे आमचें टार्गेट आसा 1 करोडाचें हे अचीव करचें म्हळ्यार कंप्लीट करचे बरी आमकां एक बरो पाठिंबो दितीत म्हणून आमचो एक भरोसो येस आतां अध्यक्षान म्हळें देवारान तांचीच म्हणलें कामां आसात आनी दिल्ल्यांनीच दिवचे आमी गेल्ले कोण दिता तेंय म्हत्वाचें आतां अशें ह्या संगतेक वेता आसतना जॉयल बाब विगारांचो सहकार कसो आसा 50 आनी 2 फिरगेजांनी तो थोड्या इगर्जांनी भाद्राबादां विगारांत सपोर्ट आसा थोड्यांक इगर्जांनी तांचेच आनी आमचे इगर्जेच्या लोकांची परिस्थिती पळयतना पुरा कशें करचें म्हणलें एक दुबावी आसा पूण कोणूय बेजाराय उसारून तें करीचे करून जोया तशें म्हणलें लोकां जावन जाल्यार लोकांनी आमी अशें गोरटी हॉस्पिटला विशीं उलयतना हें बरें काम तुमी करते आसात गोरटी हॉस्पिटल आमी आदी जावन ह्या आमच्या भुरग्यांक आमी बळान जाल्ले तें त्या विशयान तांणी सगळें तो उगडास काडला हें तुमी करता जाल्यार बारीक कुशाचें हें बरें काम खंडीत जावन सपोर्ट दिता म्हणलें साबार जाणांनी सांगिल्लें आसा तशें थोडे काणयो तांणी सांगिल्ले आसात की आमच्या काळार ते हॉस्पिटलाक येयचे जाल्यार लॉरियांनी चडोवन बाणतेरा खातीर आनी सगळे गेल्ले ते थोडे सांगचे नासले थोडे कडेन हय सांगचे नासले आस्पत्र आसली तशें येताना त्या टायमार तावन गोरटी हॉस्पिटल आसा पूण एक अभिवृद्धी पळय त्याच लेवलार आसा म्हूण सांगतना आमकां बेजार जाल्लें आनी आतां आमी दवरलेलें काम खंडीत जावन एक मिनींगफूल काम म्हूण सांगून आमकां भोगलें आनी ह्या हातून पळोवंक गेल्यार हांव चिंता लोक आनीकी ह्या हॉस्पिटला खातीर बरें मोन दाखयतलो आनी आमचें काम यशस्वी जावच्याक आदार जातलो म्हूण सांगून चिंता उर्बन बाब तुमी अशें चिंता पटायत आसतना तुमी फस्ट गोरटी कडेन उलयचें पडटा तांच्या मॅनेजमेंटा तांचें स्पंदन कशें आसलें तांकां खुशी जाली की तांकां कोणी मेळ्ळें म्हणलें हेजें काय खुशी जाली स्पंदन एक्शन आमी मात्र एक्शन कमिटी आसले आनी खंयचे कोऑर्डिनेशन कमिटींत हॉस्पिटला सांगात उलोवचे अध्यक्ष करनासले तें जें कितें ते कोऑर्डिनेट करनासतना आमकां वय ते म्हळ्यार ते आतां तेंची आतां एडमिनिस्ट्रेटर आसा सिस्टर झरिना लोबो म्हणून अपुरबाची म्हळ्यार ती आतां सादारण हांवें सांगितलें तिका एक मदर तेरेसाच्या मेटांनी चलचे सिस्टर म्हणून म्हळ्यार तितल्या अपुरबाची सेवा थंय दिता थंय धांवन म्हळ्यार तेणें धांवचें चलचें उणें धांवचें म्हळ्यार थंयसर पॅलेटिव्ह कॅर वयचें हांगासर या हांच्या लागीं आनी हांगा बायल्या पेशंटाक आयल्या आनी थंयसर तेणें मस्त अभिवृद्धी करून मस्त प्रयत्न केला कार्डिओलॉजी डॉक्टर आतां बँगलोरांतल्यान एकलो कार्डिओलॉजी डॉक्टर येता आनी आतां प्रस्तूत आमच्या बिस्पाच्या गोळयोवपाच्या मार्फत थंयसर आमी मेट काडले उपरांत हे परत आला घडल्यांत केल्ले उपरांत थंयसर आमकां फिजिशियन डॉक्टर मेळ्ळे लेडी डॉक्टर मेळ्ळे परमनंट म्हळ्यार पयलीं परमनंट डॉक्टर नासले खाली विजिटर्स डॉक्टर मात आसले विजिटर डॉक्टर आतांय आसात पूण परमनंट म्हणले नासले तशें आतां एक परमनंट फिजिशियन डॉक्टर मेळ्ळ्या आनी आतां प्रस्तूत गायनोकॉलॉजी एक डॉक्टर घालचे प्लॅन आसा सज्ञर आसात एक मेळ्ळ्या पूण ती कन्फर्म जावना पूण आमच्या योजना सिरी जावन म्हणचे हांवें गायनोकॉलॉजी कित्याक म्हणून सांगलें म्हळ्यार हांवें सिस्टराक पयलीं सांगलें गायनोकॉलॉजी युरोलॉजी नेफ्रोलॉजी गायनोकॉलॉजी कित्याक म्हळ्यार आमच्या स्त्रियांक समस्या कितें म्हळ्यार हाचे फायब्रॉयडची समस्या मस्त आसात हॉस्पिटलाक गेल्ले कडेन थंयसर सांगचें फायब्रॉयड जाला तशें जाय तें चड जाला तें ऑपरेशन करचें तुमची युट्रसी काडचें म्हूण तांकां तांचो जित्त सत्यानाश करून घालतात तशें आमची चिंतप घालें म्हळ्यार आमची जावं पुरो ती स्त्री पूण आमी चिंतचे तिका आवय आमची भयण तिका असले समस्या जाय नजो तिका एक राखून व्हरचें काम तिचे भलायकी बरी तिका सांबाळचें काम आमकां जायना तरी पूण ह्या आस्पत्री मार्फत हो एक गायनोकॉलॉजी ते विभाग ते आराम करून ह्या सकड आमच्या आवयांक भयण्यांक थंयसर बऱ्यांत बरी चिकित्सा मेळचे बरी करचें म्हणलें एक पंथावान आमचें आनी तशें आमी रिक्वेस्ट करून ते गायनोकॉलॉजी जायत म्हणून सांगून आमी ते आराम करूंक मेट काडला ताचे आमी तुमकां काल एक म्हळ्यार कल मिशनरी जायचे लॅप्रोस्कोपी खंयचे जायचे ती सकड येता आमच्या योजनांत आमी तुमकां पावीत करता म्हणल्यार आमी तांकां सांगलां आनी
अका आमच्या डायलिसीस तशेंच आमी 3 मिशनां दिवचें येवजन 3 एका मिशनाक 10 लाख रुपये आसात ते ऑलरेडी 5-6 घेतले म्हणे तुम्ही ते ऑलरेडी 5 आसात आमची रोटरीने दिल्ली आता आमी खातले सभे मार्फत आमचे 1 करोडाची योजनांत 3 डायलिसीस मिशन आसात आता इम्प्रोवायज मिशन येवंक पुरो म्हळ्यार एक वर्स वता आसतना मस्त इम्प्रोवायज जाता आता ती जर्मनीची मिशनां येतात जर्मनीची मिशन ऑर्डर केल्यात ऑलरेडी 3 मिशनां आमचे सपन आसा आमी लोकांक सांगलें अशेंत हे आमी 1 करोड जमा केल्ले आमी कितें सांगलां तुमकां आमी एक एम्ब्युलन्स घालची योजनांत आटापून नासलें एक एम्ब्युलन्स कित्याक ते तुमी विचारला सांगता हांव पयलें हांवें सांगचें आमचें गायनाकोलॉजी म्हळ्यार ती लॅप्रोस्कोपी मिशन ताका हर एक सर्जरी ताका लॅप्रोस्कोपी मिशनाची गरज आसा तशें ते लॅप्रोस्कोपी मिशन सुमार 28 लाख म्हणसर खर्च आसा ताका आमी ते एक गायनाकोलॉजी डॉक्टर आयिल्ल्या उपरांत ते एक दिवचें आमचें एक योजन म्हळ्यार आमच्या ते बरी चिकित्सा मेळच्या खातीर ताचे उपरांत दादल्यांक तुमकां गुर्त आसा आजकाल प्रोस्टेट कॅन्सर मस्त आसात मस्त कडेन आसात ते प्रोस्टेट कॅन्सर आयिल्ल्या उपरांत जाल्ल्या उपरांत आमी तांकां वचून तांच्या आस्पत्री खर्च दिवन तशें करून तांचे वळवळे पळोवच्या बदलाक सुरळीत तांकां एक जागरण करचें सुरळीत तांकां एक बरी चिकित्सा म्हळ्यार तांणी टेस्ट करून तांकां तशें आसा की या ना तशें पळोवचें चिकित्सा प्रिकॉशन या त्या खातीर ते एक विभाग थंय आमच्या थंय आस्पत्रेंत जायचे म्हणलें चिंताप ताच्या खातीर थंय एक आमी चिंतलां दादल्यां खातीर डायस आसल्या बरेत आमचे काय म्हणटात युरोलॉजी आनी नेफ्रोलॉजी ते विभाग दोन ते आराम करचे म्हणून आमी आमचे एक चिंताप मागीर एम्ब्युलन्स कित्याक चिंताप हाडलें म्हळ्यार आमचे आस्पत्री वय हांगा आमची गोरट्टी आसा फादर मुल्ला आसा तें तुमी सांगलें आमकां बरो गांज आसा म्हणून पयलीं तो आतां आमकां हांगा MRI स्कॅन CT स्कॅन हांगा आस्पत्रेंत ते करूंक जायना खर्च मस्त आसा आमी ते चिंतून इम्प्रेजन ना पूण थंयसर आमच्या फादर मुल्ला आसतना कशें आसा म्हणल्यार तुमकां गुर्त आसा थंयसर कार्ड आसा हेल्थ कार्ड आसा 100 रुपयाचें कार्ड केल्यार तुमकां थंय खंयच्या डॉक्टरालें कन्सल्टेशन पुरा फ्री दरमार्थ कन्सल्टेशन म्हळ्यार खंयच्या डॉक्टरालें घेवंक जाता हांगा तुमकां खंय ना आमी बालागी हेल्थ कार्ड करता मणिपालचें थंय तुमकां पे करूंक आसा मणिपालांत 50% जाल्यार TMPन 30% आमी पे 30% मात डिस्कावंट तशें जाल्यार थंयसर ते ना कन्सल्टेशन पुरा फ्री आसा आनी MRI स्कॅन CT स्कॅन खंयचे जाल्यार ताका डिस्कावंट आसा तशें आमी चिंचे हांगा तावन आतां सपोज आतां सुमार 7-8 पेशंट एका दिसा तांकां अपॉयंटमेंट काडून घेवन एम्ब्युलन्सार घालून थंय व्हरचें आनी कहली तुमकां दुसरी कहली विशय चडीच कहली चिकित्सा जायची जाल्यार तांकां थंय शिफ्ट करचें खंय आमच्या फादर मुल्लासाक धर्मार्थ तांकां व्हरची वेवस्था करून दिवचें हे एक योजन मागीर आनी एक कितें म्हळ्यार आमचे 52 फिरगेजी आसात आमी पिडा सुटल्या उपरांत कॅन्सरान बी आयिल्ल्या उपरांत तांकां पयशे जमा करून दिवच्या बदलाक आमी पयलेंत जाग्रत एक प्रिकॉशन बरयत हर एका फिर मेडिकल कॅम्प हर एका फिरग्यांनी 2 की 3 या 4 महिने एक पटी म्हणी जावच्या बरें कित्याक म्हणटा हे वचून ब्लड हे काल म्हणटात मेडिकल चॅकअप करनंतर गुर्त आसना तसं जाल्यांक थंयसर एक आतां प्रायाचे आसतात दुर्बळे आसतात तांकां थंयसर तांच्या इगर्जी बागला वचून थंयसर आमचे गव्हर्टी मार्फत एक मेडिकल कॅम्प करचें तांकां त्या स्टाफांक आनी वचूं जाल्यार सुमार 10-12 जाणां वचूं जाल्यार ट्रान्सपोर्ट जायचें पडटा तर एम्ब्युलन्स ताका उपयोग करूं जाता मागीर तशें तितलें आसता आनी थंयसर त्या पेशंट तांकां आमच्या गव्हर्टी हॉस्पिटल हाडले जाल्यार ते हांगासर पेशंटय वाडटात म्हळ्यार वाडचे म्हणल्यार उद्देश न्ही म्हळ्यार थंयसर एक त्या पेशंटाक हांगासर येवंकी तांकां उत्तेजन केल्लें बरें जाता दुसऱ्या हॉस्पिटल वयच्या बदला तुमी हांगा कॅनवास केल्लें बरें जाता तशें ते एक तल एक बांद एक गट करच्या खातीर आमी एम्ब्युलन्साचें एक योजन आमी घाल्लें तशें ह्या एम्ब्युलन्स आमी चिंता आसतना आमकां 2 डोनर आमकां तयार आसात एक आमचे JK टायर्साचे आसात आनी एक आमचे बॉम्बेचे एक टीम आसा ताणी दिता म्हणून मुखार आयला तशें जाल्यार आमकां आमचे इल्लेशे काय म्हणटात एम्ब्युलन्स दिवच्या भशेन इल्लेशे हळू जाल्ले बरें आमकां भोगता आनी डायलिसीस मिशनाक आमकां येदूच आमकां डोनर आयल्या तशेंच डोनर एकलो आमचो माउंट एकलो डोनर आसा कर्नेलियो आमच्या अनुग्रहाक तो जागो दिल्लो तांचो ताजे कुटुंब आसा ताणी आमकां बसयला एक डायलिसीस मिशन दिता म्हणून 10 लाख रुपये आनी तशेंच आमकां मायकल डिसोजा आमचो ते व्हडले डोनर तुमकां गुर्त आसा DSC लाखांनी करोडांनी दिल्या ताणी पूण आमी तांचे लागीं मागिल्लें आमच्या जोशाचे पयले प्रोग्राम जाल्ले कोडयाळांत थंयसर आमी गेल्ले प्रोग्रामचे आमचे पयले काय म्हणटात त्या शो विशयांत शो पळोवंक आनी आमचे शोचे विशयान दिले प्रचार करच्या खातीर आमी थंय कोडयाळ गेल्ले त्या दिसा आमकां मायकल सर मेळिल्ले तांचे लागीं विनंती केली सर आमकां तुमी इल्ली कुमक करची आमच्या अशें आमचे चिंताप आसा अशें कॉज आसा आमचें म्हणून तां सांगलें तुमी करा तुमचे कितले योजना 1 करोड जाल्यार 20% तुमकां दिता म्हणून ताणें प्रॉमीस केल्लें पयलें तशें आतां आमी तुमी सांगलें आतां वार आसा कलेक्शन जाता की म्हणून
तशें आमी ती इल्ली बिरान दसता आसतना आमी थंय रीच जाता की ना ताका पयल्यान ताजे लागीं आमी गेल्या सर तुमी आतां आमकां हे येवजन आसा आमचे डायस मिशन ताका एक मिशन 10 लाख रुपया आसात तुमी आमकां एकच एम्ब्युलन्स ना तर जाल्यार डायस मिशनाची एक वेवस्था करची म्हणून विचारल्यार तांणी आमचे फादर डेनीस मरीफात आमी गेल्या फादर डेनीस आमकां एक बरो एक बॅकबोन बरी सपोर्ट करतात ते हर एक रितीन ते आमकां हर एक रीत सपोर्ट आसा तशें तांच्या मार्फत गेलो तशें तांणी तांकां एक बरें करून हांच्या विशयान सांगून ते आतां आमकां 2 डायस मिशन दिवंक आतां एग्री जाल्यात तशें ही एक बरी संतोशाची खबर आमकां कित्याक म्हळ्यार आमी कितें फंड तयार केला तो आमकां अले उद्देशाक म्हळ्यार गायनोकॉलॉजी युरोलॉजी नेफ्रोलॉजी हाच्या खातीर आमकां तो विनियोग करूंक आमकां साध्य जातलें म्हणल्यार आमचे एक चिंता अशें दिल्लें ना तर आमी त्या मिशना कडेन तितले 30 लाख रुपया ताका आनी एम्ब्युलन्साक ताका एक 20-25 लाख ताका म्हणटाना आमचे लागीं पयशे व्हरना आहले तशें जाल्यार कितें देवाची मांडळ विशेश आसा कितें म्हळ्यार आमी एक बरें मेट काडल्यार देव वाट दाखोवन दिता ते येस आतां सुमधूर संगीत सांज म्हणटा आसतना ताका एक खर्च आसा 4000 की 5000 लोक ओटू जाता म्हणसतना ताका तोलूच म्हणल्यार 20 दिवे जायचे आवाज जायचे मागीर आर्टिस्टांक पेमेंट जायचे इक्विपमेंट्स आसात जनरेटर आसा मस्त खर्च आसा सो हाका कांय तुमी स्पॉन्सर धरलो आसा की ना हाका आमी लागीं हाका म्हणून सांगून आमी येदोळ अप्रोच करून त्यात एक रिजन म्हणून सांगून आमी करून पूण 1 करोडाचे टार्गेट दवरून मागीर उरले 1 करोडांचे कातुरतात की मागीर तुमी तातूंत कातुरचे 1 करोडाचे टार्गेट दवरून तातूंत कितें खर्च आसा तो काडून उरलो आमी दिवचे म्हणून सांगून एक हें आसा हाकात स्पॉन्सर्स म्हणून सांगून आमी म्हळ्यार साऊंड स्पॉन्सर्स की लायट स्पॉन्सर्स की स्टेज स्पॉन्सर्स म्हळ्यार 18 जाणांक गोरट्टी हॉस्पिटलाच्या अभिवृद्धीचे एक एक्सायटमेंट चड आसले सोडल्यार प्रोग्रामांचे म्हणून सांगल्या उपरांत ते इल्ले सायडलायन जाले प्रमोशनाचे खंयचे आमी प्रमोशन त्या इव्हेंटाक काडलें की स्पॉन्सर म्हळ्यार आमी प्रमोशन करता तुमी आमकां स्पॉन्सर दिया म्हूण सांगून एक हें जाता आमी हांगा काडलें की गोरट्टी हॉस्पिटलाच्या अभिवृद्धी खातीर म्हूण सांगून हें केल्ल्याक 18 जाणांनी त्या हातून आमकां सपोर्ट केला सोडल्यार इव्हेंटाक म्हूण सांगून आमी अप्रोच करूंक वचूना आतां DSEs जावन सुमार 10-11 वर्सां जाली न्ही गे आतां आमी 12 वर्साक आसा आनी नवो बिस्प येता आदलो बिस्प कॅथलीक सभाक बरो पाठिंबो आसलो ताचो म्हळ्यार गटा कडेन चडावत फिरगेजनी कॅथलीक सभा गटाकच नातलें तुमच्या नॉलेजीक सांगता हांव कित्याक थंय आसल्या विगरांक तें मोन नातलें तशें नातलें सो बिसायबान कालें केलें म्हळ्यार एक बरो पाठिंबो दिल्लो आसा ताच्या उपरांत भोवशा आमची उडपी DSEs जावन भोवशे प्रथम हंत म्हणून हांव चिंता कॅथलीक सभान इतलो व्हडलें प्रोग्राम आयोजन करचें सो ह्या विशीं तुमकां हांव परबी पटयतां कित्याक तुमी एक रिस्क हातीन घेतलां सक्सेस तुमचें जातलें सो ह्या बाबतीन घटकाचे हुद्देदार सोडया सांदे आसात न्ही कॅथलीक सभेचे सांदे आसात तांचें प्रतिस्पंदन कशें आसात वॉलंटरी जावन वेतात की वा तुमी तांकां फाटल्यान दारयते रावचे की कशें जयल आमच्या समुदायाचे सांगचे जाल्यार कोण एकलो आसा जाल्यार तांच्या फाटल्यान आमी आसा म्हूण सांगून येतले चड आसतात पूण आमी मुखार वचचे जाल्यार आमच्या कडेन सवाल विचारता केदाळ या आमी कशें या तोलो एक सपोर्ट सांद्यान जावन आसा थोडो आसा थोडो ना पूण आमकां 100% सांगूंक जायना हर एकल्यांचे एक आसा म्हळ्यार इंडिविज्युअली चिंतून थोड्या जाणां जाप दितना आमकां एक्सपेक्ट करूंक जायना खंयच्या अर्थार सांगतात पूण काम करून गेल्ल्या कुडल्या तांचो एक सपोर्ट येवंक सुरू जाता आनी तो सपोर्ट येदोळत आमकां भोगला की तांकां जें कितें आमी करूंक म्हूण सांगून गेल्या त्या विशयांत तांकां खुशी आसा म्हणल्यार एक आमकां चिंता पायला आनी तांचो सपोर्ट आमकां आतां प्रोग्रामाक आमकां वॉलंटियरीज जायचे म्हूण सांगून हें केल्ल्याक सकटांनी म्हणलें हांव येता म्हूण सांगून तोलो सांद्यान तो सपोर्ट आमकां मेळून आसा आतां वॉलंटियर तुमचे कॅथलीक सभेचे कॅथलीक सभेचे येस आतां माउंट रोजरी फिरगेजीन कार्य जाता आसतना त्या फिरगेजीचें एक प्रतिस्पंदन आसता रोनी बाब कशें आसा विगार वा थंयचे उपाध्यक्षांनी पुरा पळय थंयचे निजाकी हांवें होगलेक उसारचे तांचे आमच्या माउंट रोजरीच्या सगळे फिरगेज जावन दिवपाध्यक्ष आमचो विगार फादर रॉक
तुका बरी वळख आसा उद्योगार आसलो उद्योग असले वय हय. ते इल्ले स्ट्रेट फॉरवर्ड पूण काळजांत बारी मोवाळते पणसा बरी. मोगाळी वय पणसा बरी पहिल्यान दरग दरग कातुरल्यार गरे गोड गोड तशें आसात तशें जावन आमकां तांणी त्याच्या मुळे आमकां इल्ली विरांत म्हणजे ते आतां कार्यक्रम ते करतना पाद्रवले की आतां कशें आमी एप्रोच जावचे कशें विचार तशें आसलें पूण तांणी आमकां केल्लें स्पंदन भोव अपूर्व आसा ताचे उपरांत आमी तेंच्या पॅरीस कावन्सील आमचे मेंबर्स आसात बॅप्टिस्ट डायस आसा मागीर तांचे कार्यदर्शी आनी तांच्या टिमा सांगत आमकां आतां मेळोंक आसलें म्हळ्यार उलोवंक आसलें म्हळ्यार आतां आमी प्रोग्राम थंय करचे म्हणटाना आतां लोक आतां धूड दिल्यार तो आतां आमकां कसले सभा घेता थंय फ्रिगेजी घेना तो तशें आसा तांकां हे हांगा येवन करतात हांगा येवन पयशे जमा करतात आनी तांच्या खातीर उपयोग करतात म्हणल्यार चिंता लोकां लागीं आसता तशें आमी तांकां एप्रोच जावचे लोकां लागीं नातल्यार कोण म्हण एकलो घालता शिमटी घालची सुमार जाणां. घालतात वय तशें हें घालत आयलें तांकां हाल सोडचे आसलें म्हळ्यार चिंता पडटा तशें तांणी तें पुरा वय तें पुरा तांणी एक चिंतून ना हें बरें कॉज हें जावं दी म्हणलें चिंता तांकां बगलें आनी सक्कड फिरगत घरांनी लोकांनी आमच्या कतले सभेचे विशेष करून कतले सभेच्या संध्यांनी भोव अपूर्व असो पाठिंबो दिला अध्यक्ष घटक आसूं आनी माने सांगले सुरवेर माने शेली आसा भोव आनी वाराड्याचे आसा ते भोव अपूर्वचे तांचे सपोर्ट आसा आनी आमकां थंय कसली भिरांत ना कित्याक म्हळ्यार तांणी वॉलंटियरी तांणी दुरुस्त तांणी तांच्याच फिरगी दिता सुमार तरणाट्यांक स्त्रियांक आनी प्रमाण तांणीच सुमार एक 60-70 जाणांक तांणी पयलींच अरेंज करून दवरलें हें आसा ते बरे विशय आसा. ओके आतां 2 दिवस जाल्यात 2 वांटे जायनातल्यार थोडी माध्यमांनी पुरो वांटे जाल्यात पूण आमचो संदेश म्हळ्यार तुमचो बूक आसा तो तुमी दोनी कॉपरेटीव करतात तशें म्हणटा आसतना तेंचे हांगाचें म्हणूंक जायना जाल्यार लोकांच्या मतीन ती एक सवाल आसा उडपींत जायती तालंत आसात वजंत्री आसात संगीत निर्देशक आसात गवपी आसात कार्यक्रम निरूपक आसात आनी सगळे आसात मंगळूर चित्रकलाकार हातूंत उठून दिसतात तें कित्याक म्हणल्यार एक सवाल दसता वा तुमकां येवंक पुरो ह्या विशीं कांय सांगोंक गाय स्पश्टीकरण कांय दिवंक गाय स्पश्टीकरण तशें कांय ना म्हळ्यार आमचे हांगाच्या कलाकारांक आमी तांकां पयस दवरून तेंच्या लागीं तसले चिंता कांय नातले म्हळ्यार हे जोश शेल्लो दिसाचो म्हळ्यार ताचो एक ताळो बरे विशिश्ट गल्फ वॉयस ऑफ मंगळूर विनर आनी ताचे स्टुडंट आनी ताचे आमी थोडे हाचे कंतराचे गवळ्यान पळय मस्त आयकला ताचो ताळो ताणें ताची ती रीत सांगची रीत ती परवा नवें फिल्म येता आमेन तातूंत एक प्रधान मुखेल गीत ताणें गायलां आनी ताचो ताळ विशिश्ट म्हळ्यार म्हाका ते आयकून हांवें आमच्या खंय मोबायलांनी बरो आयकून म्हाका बगली इतले बरो ताळ्याचे आसात गे आमच्या मुखार म्हणून चिंतलें मागीर ताका अशें सोदून म्हणून पळयत आसतना मागीर तांकां एप्रूव जालें एक आमकां मेळ्ळ्यार बरें आसलें म्हणून आमी चिंता पटयलें मेळ्ळ्यार बरें जालें तशें आमी ताचे प्रोग्राम तांणी थंय कोडयाळांत प्रोग्राम करच्या पयलेंच आमी ताका पयलेंच बूक करून दवरलें आमकां एक शो करूंक आसा केल्यार आमी तुजो तिका कित्याक म्हळ्यार तूं इतले भुरगीं आसा तुजें सांगता म्हळ्यार भुरग्यांक तूं करताय क्लास दिताय आनी कित्याक म्हळ्यार ही एक आमची कोंकणी कितले आतां कोंकणी गायनां गावचे एक अवकाश सकयल भुरग्यांक तूं वदाकसून दिताय आनी आमची ती कला आसली ती तूं उरोवंक प्रयत्न करताय तसली एक आमची आसा म्हणटाना एक तरणाटी आसा म्हणटाना तिका एक अवकाश दिया पळया म्हणलें चिंतपान आमी तिका एक अवकाश दिलो आनी खंडी जावन दिसत आनी आमचो दैजवळचो स्टॅनी बेळा आसा फिल्म बापाचें उडपी कोडयाळांत साबार स्टुडंट तांच्या सांगात शिकून आनी हांव चिंता आज जोशल आसल्यार मुखल्या दिसांनी कोणी जोशला सारकेच उडपी उद्यान येवचे एक अवकाश बऱ्या हांकां तांणी उदयन आयल्यांक अवकाश आसत दिवनूच आसात दिवनी आसात पोरवांच्या प्रोग्रामांत दिवनी आसात तशे जोशल डिसोजा कोडयाळचे म्हूण सांगून आमकां एक एड्रेस बाय एड्रेस कोडयाळचे जावंक पुरो पूण ते जल्मले उजेरेंत उडपीच्यांकी स्टुडंट्स आतां आमच्या क्लासिकली ट्रेंड जावन बरें एक गावपी जावनच्या उबें करनासा जोशल डिसोजा तशें आमी चिंता आमी जोशल डिसोजाक दिवन ते एक हाडचे गरज आयच्या युवकांकी आमची कोंकणी भास कोंकणी पदां तें दिवचें बरें आतां आमी स्लोली वेस्टर्नायज जाते आसा सो कॅथलीक सपोज एक उद्देश आसा ते खाली भाशणां करून आमी दवरूंक जायना कोंकणी भाशा कन्नड भाशा म्हणून आमी इंडियनायज जायचे सो त्या विशयांत आसा आतां अकरेचे 1 मिनट उरलां अध्यक्ष आमच्या लोकां लागीं आमच्या माध्यमां दैजवळ 247 हांच्या मुखांत कितें सांगूंक अपेक्षिता मोगेच्या न्हू आमी एक योजन हातीन काण गेलां जोशल दिसा समज सांगितलं हाच्या फाटलो उद्देश तुमकां इदूर सांगला तरी पूण निमाणें आतां एक अवकाश हांवें सांगचें आमची गोरटी आस्पत्र आसा मस्त वर्सां 2 आसा हाच्या अभिवृद्धी खातीर कितें थंयसर गायनोकॉलॉजी युरोलॉजी नेफ्रोलॉजी विभाग एक आराम करी जाय
आनी पॅलेटिव्ह केअर आसा मुगूत आसा धर्मार्थ थंयसर सेवा ती शिक्षणां दिते आसा ते बिरमत दिसता आमकां. आमी धर्म भयणी म्हणटा, धर्म आनी भयणी म्हळ्यार आमी त्या भयणी बरी लेखीचे. आमी ताका जोर ती जोराची म्हूण सांगच्या बदलाक आमी ती पापाची म्हळ्यार ती आमकां पापाचे बरी लेखतात. तशें आमी तांचे लागीं पापाची जाया आनी ती आमकां खंडी ती पापाची जातली. आनी ह्या मारिफात आमच्या धर्म भयणीक आमी सहकार दिया आनी ह्याच पत्र एक अभिवृद्धी जावन आमच्या लोकांक बऱ्यांतली बरी स्वताची चिकित्सा मेळच्या बरी जावन दी. आनी आमची योजना आमी 1 करोडाचें घाला वय कोणा वयर तुमचे वयर भरोसो दवर म्हळ्यार तुमी ह्या योजना खंडीत सहकारा दिता म्हणल्यार आमचो एक वर्तो भरोसो आनी पातयणी आसतली. तशें तुमच्या वयर आनी देवा वयर भरोसो दवरून आमी योजना आमी हातीक गेला. ह्या योजना सुफळ जाय जाल्यार तुमी तुमच्या मतीन कितेंय खली सूख अभिप्राय आसा जाल्यार ती पयस करून हे योजना आमचे आस्पत्र ही उरजे आनी आमच्या लोकांक आमी एक सांबाळ दवरची. आनी डायलिसीस पेशंट तुमी चिंता ते इतले कश्ट जातात, तरणाटे भुरगे आसात, 18 वर्साचे भुरगे आसात, थंय कश्ट जातात. तुमकां गुता आसा एक डायलिसीस पेशंट म्हळ्यार ताका एक 10-12 वर्सां मात रावंक तांकां किडनी ट्रान्सप्लांट केली जाल्यार मात ताका इल्लीशी चड तावक मेळटा. असले आमकां राखून व्हरची एक जबाबदारी आमच्या हातांत आसा. आनी तांचे घराणें ते दुबळे गायन वता आसतना तांकां एक पाठिंबो दिवची आमची एक खंडी जावन आमचो गरज थंयसर आसा. तशें हांव तुमी सगळ्यांनी सांगाता मेळोन हो आमचो शो यशस्वी करचे. आनी तुमी हारेनी लोक येचे. आमी 4000 म्हणा तुमी ते 4000 6000 लोक जावचे बरे तुमी करचे. एक मनान बसांकर वाहना मुखार तुमी येवन हो शो यशस्वी करचे आनी हे ठिके ठिकाणी येवन आमकां तुमी पाठिंबो दिवन आमचे शो यशस्वी करचे. आमचे हो अध्यक्ष म्हणजे नाका कसले सेवा मारिफात लायक संघटना मारिफात जावंच हे कार्यक्रम सकयल लायक आनी धार्मीक आमी सांगाता मेळया आनी कितें आमकां करूंक जाता तें आमी करया. हो दीस आसा पास्काचो फेस्ताचो दीस आनी हो दीस आमी एकदम संभ्रमान आचरण करूंक आमकां खंडीची अपुरबायस अवकाश आमकां देवान वदकसून दिला. हो अवकाश आमी गळशिया आनी हे पास्काचो दीस उडास अमार जावचे बरी आमी हो आमी संभ्रमया म्हूण हांव तुमच्या लागीं विनंती करता. अवकाशाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. ह्या सुमोदर संगीत सांजाचो फाटलो उद्देश आनी इरादो ह्या विशीं कालच फाल्यां कार्यक्रमांत तुमी हांगासर येवन स्पश्ट रितीन आमच्या लोकांक समजयलां. अध्यक्ष बाब रोनी, कार्यदर्शी बाब जोयल आनी खजांची खजानदार बाब उर्बान तुमकां आमी आभार मानता आनी देव बरें करूं म्हणटा. मग जनो हें जावन आसलें आयचें कालज आनी फाल्यां मुख्य कार्याकान परत आमी मेळया. ह्या पडची पास्काची सांज यादगार करया आनी ती आसा सुमोदर संगीत सांज माउंट रोजरी इगर्जे वाठारांत पास्काच्या आयतारा सांजेर ज्युस्त 6:30 वरार. नमस्कार. काल आज आनी फाल्यां. कॅथोलिक सभा उडुपी प्रदेश संतेकट्टे गोरट्टी आस्पत्रेच्या विविध विभागांच्या अभिवृद्धीच्या इराद्यान मांडून हाडटा सुमधुर संगीत सांज. एप्रिल 5 तारीखेर संतेकट्टे माउंट रोजरी इगर्जेच्या उक्त्या मैदानार तालिंतवंत संगीतकार वासंत्री फकाणागार आनी नाचपासोवे तुमची मनां धादोशी करतली. ह्या कार्यक्रमान कॅथोलिक सभेसोवे हात जोडुया. सर्वांक मोगसो येवकार मागतांव. तिकेटी आनी सडीत माहितीक संपर्क करा. कॅथोलिक सभा उडुपी प्रदेश संतेकट्टे गोरट्टी आस्पत्रेच्या विविध विभागांच्या अभिवृद्धीच्या इराद्यान मांडून हाडटा जोशील डिसोजा पंगडातावन सुमधुर संगीत सांज. संजय रॉड्रिगस आनी पंगडातावन सुमधुर संगीतावाळो, मेमोरी पंगडातावन फकाणा आनी अर्बन ग्रुप पंगडातावन नाचपासोबाण सोवे तुमची मनां धादोशी करतली. ह्या कार्यक्रमान कॅथोलिक सभेसोवे हात जोडुया. सर्वांक मोगसो येवकार मागतांव. तिकेटी आनी सडीत माहितीक संपर्क करा.